जाले 95 सावन 98 सावन सगळे तेन्ना हांगा बश्ट एक गाडी सुट्टा पळय तसली वाट आसली. तेन्नाच्यान ते रेब्यानसून ते गाडयो घेवन घेवन कोको बिचार येताले आनी आमकां टुरिजम ट्युरिस्ट ट्युरिस्ट ट्युरिजम सायडीसून आमकां कांय बिजनस येना. फक्त टॅक्सी ड्रायव्हर आनी पळय गायड पळय कोण घेना, तेंचेरूच आमकां पोट भरता. आमच्यो 250 बोटी आमच्यो आहा, त्यो 250 बोटी आमचे सगळे पोट चलता टॅक्सी ड्रायव्हरांच्या खातीर. आनी आयज तेंचो पळय डिमांड पळय आयज गोवोरमेंटा कडेन आहा न्हू, हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोवोरमेंटाक. गोवोरमेंट आमचोच आनी गांव गोंयकार भाव आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर थंय आमचेच. थंय पळय कितें डिमांड करता न्हू, तेंचो डिमांड मातसो पास करचो, कित्याक जे तर आमी तेंचो पास करीत न्हू जाल्यार आमचे गोंयकारपण हे उरतले. आनी आयज तर आमी तर एप तर म्हणटा ते येता म्हणून आयकला, उबेर जावं ओला बीन कितें एप तर येयले न्हू, तेजेर ड्रायव्हर भायले आसतले. गोंयान पळय कितें घडटा, जर गोंयान पळय खंयचे बरे स्पॉट आहा, तेंकां खबर नासचें ना. आमच्या गोंयकारांक खबर आसता, बाबा गोंया सांबाळूंक जाय कशें तें आमच्या गोंयकारांक खबर आसता, भायल्यांक खबर नासता. पयलीं पासून टुरिस्ट टॅक्सीवालो तो आमच्या घरानूच टुरिस्ट टॅक्सी आसली. तेन्ना आयज हो धंदो खंय तरी नश्ट जायत वयता. तेन्ना आयज हांव सरकारा कडेन मागणें करता, ऑनरेबल मिनिस्टर सीएम हेजे कडेन मागणें करता की ऑनरेबल सीएमान आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक सांबाळ्यात आनी हेज्या फुडेंय सांबाळटलो ही अपेक्षा दवरून तेणी आमच्या ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक सगळ्यांक जावं टॅक्सी ओनरांक सगळ्यांक सांबाळचे. तशेंच माननीय आमचो टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हो हेणी आमच्या गोंयकारांक जाय तो तरेन बरे भाशेन सपोर्ट केला. तेच पर्यंत तो असोच आमकां सगळ्यांक आमच्या बोटींग, आतां आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलात, बोटिंगूय तेणी खूब सपोर्ट केला. असोच तो आमकां सपोर्ट करीत रावतलो. आनी आमचो एमएलए बाब केदार नायक हेणीय आमकां हांगा येवन खुबसो जायतो सपोर्ट केला. आनी आमचे बोटकार कशे त्रास काडटा, कशे धांवपळ करता हे सगळ्यांनी पळयला. पूण तेंच्या माध्यमातून आमच्या एका धंदो येता. कोणाक टॅक्सी ड्रायव्हर तर हांगा घेवन येना जाल्यार आमचेय चलो शकना. तेन्ना हांव हात जोडून विनंती करता आमच्या सगळ्या सरकाराक की तांकांय सपोर्ट करचो आनी बरे भाशेन तेंचे कडल्यान हें सगळें फुडलें कार्य आहा तें तुमी करून आनी आमचो धंदो बोटीचो, ट्युरिस्ट बोट, तशेंच आमचे फिशरमॅनाचो धंदो. आनी हे जो म्हजे रायट सायडीक आहा तो रोड जावन आमचो कोको बिचार. जेन्ना आमी ल्हान भुरगे आसले तेन्ना हो कोको बीच कोणाकूच खबर नासली, कोको बीच कितें तें, आनी कोण ट्युरिस्ट येयनासलेले. पूण ह्या कोको बिचार हाडपाक, ते ट्युरिस्ट हाडपाक आयज सारके भरता गर्दी, हजारांनी लोक कोको बिचार येता. आनी ती सुरवात करपी येत आमचे आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर. ते हाडप ह्या बारीकशा मदल्या रोडाक थाराप आनी शेतां दाखोवप, मागीर मिरसांगो, कांदे हे आदी ते शेतान व्हरोन हांवें पळयला जायते ते आपले भायले आवट ऑफ इंडिया जावं इंडियन ट्युरिस्ट, तांकां दाखोवन ते कशें हें करप आनी ते घेवन घरा कडेन व्हरप, फॅमिली करप, फॅमिली मेंबरा कडेन मेळप, फॅमिली मेंबर कशें करप. आनी थोडे आदले ड्रायव्हर जे 85 19 सुद्दां हांवें पळयले, आदले चलयताले ते ते अजून पर्यंत कॉन्टेक्टान आहा तेंच्या आनी तेंच्यानी तांकां सांबाळ्ळे आनी तेंच्यांनीच टॅक्सी ड्रायव्हरान हो आमचो कोको बीच फेमस केल्लो. आनी आयज ते ट्युरिस्ट येता आनी आमच्या बोटीन भोंवता आनी आमी आयज पोट भरता आमचें म्हणून आमकां एक मना कडेन लागता. आनी आमी सांगूंक सोदता, जे कितें बारीक मोटे कितें तेंचे डिमांड आहा ते तेंचे मान्य करचे आनी तांकां सांबाळचे आनी ते आमचो ट्युरिजम वाडयतले. वॉटर स्पोर्ट्साक लागून आतां ही 15-20 वर्सां पयलीं मातसो फेमस आहा. तेज्या पयलीं हांगा जेन्ना शेकां आसली तेन्ना ते टॅक्सी ड्रायव्हर कस्टमरांक सांगून, कितें सांगून हांगा हाडटाले आनी आमचो कोको बीच हो तेंच्यांनी फेमस केल्लो. वॉटर स्पोर्ट्स हो बिझनस ही 25-30 वर्सां आतां जाला. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन, हो आमचो धंदो टॅक्सीचो जो गोंयकाराच्या हातीन आहा, तांकां ही म्हायती आहा सगळ्या गोंयची, खंय कितें कितें आहा पळय ते, तेन्ना हो तेंच्या हातींचो काडून दुसऱ्याच्या हातीन दिवं नाकात. कित्याक जेन्ना भायले ड्रायव्हर जेन्ना गोंयांत येवन जे टॅक्सी चलयतले, तांकां ही म्हायती ह्या बिचांची जावं फोर्ट आनी कितें कितें आहा, खंय वॉटर स्पोर्ट्स आहा, कितें आहा, तांकां कांय खबर ना.